शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल। हांव आतां म्हापसा आहा। म्हापसा हो जो रोड आहा हो रोड सकयल अलंकारा कडेन पावता असो। हे हांगासर दिश्टीकाराचें घर आहा। हे दिश्टीकाराचें घर फेमस दिश्टीकार म्हणटा तो म्हापशाचो। रायटान गेलो काय म्हापसा मुन्सिपालिटी कडेन पावता आनी लेफ्टान गेलो काय सकयल बस स्टँड तशी ओल्ड मुन्सिपालिटी थंय पावता। हो रोडूय म्हणून रोडाची म्हणून अशीच पाट पडलेली आहा। हो सामको डेंजरस रोड हो कितलीं वर्सां जालीं असोच आहा। पूण आतां हें दाखोवंक सोदता हांव हें हांगासर तें रेलींग आहा। ही जी स्टेप्स आहा हांगासर ही स्टेप्स ही शॉर्टकट सामकी वयर सेंट मॅरी स्कूल बी आहा थंय पावता आनी चड करून भुरग्यांक मातशें बरें पडटा आनी फुडें खुबशीं घरांय आहा तांकांय बरें पडटा शॉर्टकट मारपाक। पूण हेजी परिस्थिती जाल्या कितें आनी हे पावसाचे दीस हे रेलींग फाटल्या दिसांनी मोडलेलें। एक कितें बरें काम केलां आतां कोणी मुन्सिपालिटीन केलां काय आमच्या PWDन केलां हांव नको मागीर ताका जॉयंट मारले हाडून थोडे पीस हाडून लोखणाचे। पूण आतां ते फुडें दाखयता कितें केलां तेंच्यांनी। थंय जी झाडां वाडल्या सगळ्या सायडीनी ती काय तेंच्यांनी कट करूंक ना। हें अशी पावस स्टार्ट जावच्या पयलीं पावस सोंपल्या उपरांत करूंक जालेलें। आतां दुसरो पावस येयलो तशेंच आहा कितें जालां पळय जंगल जालां आनी वयरसून भुरगीं आतां स्कूल सोडल्या उपरांत चलोन तशीं सकाळीं फुडें हेवटेन वयता शॉर्टकट म्हणून स्कुलाक। आतां पळय हे तेंच्यांनी जॉयंट मारला पळय हो पीस गेल्लो जॉयंट मारला। पूण हांगा कितें घालें तेंच्यांनी एका कॉन्क्रीट बी कांय घालूंक ना। पळया हें जालें आनी सगळें हलता तें पळय हें काडलेलें एकाय कॉन्क्रीट घालूंक ना। हांव म्हणटा जो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा आनी कोणी ताका कॉन्ट्रॅक्ट दिला मुन्सिपालिटीन दिला PWDन दिला तेंचें लक्ष नाका म्हणटा आनी कॉन्ट्रॅक्टराक कितें इतलेंच दिलां हांगा सिमेंट घालप ना अशें बी कितें दिलां काय म्हणटा अशेंच भरा म्हणून तुमी माती घालून ही पायपां जॉयंट मारले ताका अर्दवट कामां। पळय कितें केलां तें बेश्टे माती गुणे घातल्या आनी पॅक केलां। हें केन्नाय कोणाचें उखली जाल्यार हातीन येतालें। पळया ही कामां आमची गव्हर्मेंटाची। हांव नको कोणाचेंच कशें लक्ष नाका म्हणटा बाबा करा मरे सारकें करा मरे कितें करता ती सारकीं कामां करा न्हू। हें अर्दवट कामां कित्याक। हें पळय हांगा न्ही कितें आहा पळय पळया पेरंट हेवटेन येतात भुरग्यांक घेवन शॉर्टकट मारून म्हणजे ही स्टेप सद्या डेंजरस जालेले आहा। कंटिन्यू पावस ना कंटिन्यू पावस पडल्यार हांगा स्लिपर येता येवंकूच शकना। हेजेर मुन्सिपालिटीन ब्लिचींग पावडर मारून बरें साफ करूंक जाय आनी तशी जी झाडां जी वाडल्यात जंगल जाला ती कापूंक जाय। हें आमी सांगचें पडटा तुमकां। आतां हांव म्हापशान खूब कडेन ह्या वर्सा दाखोवंक ना पयलीं हांव खूब कडेन दाखयतालो म्हणल्यार कांय फायदो ना। आतां जाल्यार त्या सायडीची झाडां ट्रिमूच करिनात बंद केलां लागलें दिसान दिसा म्हणजे आमी फाटीं पावतात फुडें पावपाचें सांडून कितें फाटीं पावतात म्हापशा आमचे फाटीं पावतात वयता थंय गार्बेज वयता ते खड्डे हें पळय आनी लोक चलोन येतात लोक पडोंक शकता तेजें कितें तर करा दाखयता। आनी हें रेलींग जें आहा हें रेलींग सारकें घट करा तेजेर सिमेंट हाडून घाला। कितलें सिमेंट लागतलें तुमकां तें सिमेंट कित्याक घालूंक ना कितें पयशे खावपाक घालूंक ना। आनी हे जें आतां हें आहा पायपां आहात ती बरो पेंट बी मारा आनी बरें करा। पयलीं हेका पेंट आसलेलो कलमेली ती बरें मेंटेन करा हेता ना एकदां कितें केलें न्हू परतें मेंटेनन्स नासता। मार्केट बांदलें फीश मार्केट बांदलें फीश मार्केटाची आतां परिस्थिती कितें जाल्या पळया ताका कितलीं वर्सां जालीं तातूंत पळय तें बोर्ड मारलेलो भायर वयता थंय हेंच मेंटेन ना। एकदां बांदलें जालें मागीर तें मोडो मागीर परतें मागीर करपाकूय मागीर टायम लागता तांकां दाखोवचें पडटा।
आतां वत पडला, काल पावस पडलो म्हण हांगासर मातशें चलोंक मेळटा, नाल्यार हांगासर व्हिडियो काडूंक शकनासलो हांव, कित्याक वयर चडोंकूच शकना तूं, इतली हांगा स्लिपरी जाता, स्लिपरी आहा बी. हे पळय ही परिस्थिती जाली हांगासर म्हापसा. हे दिश्टीकाराचें घर, फेर हॉल म्हणटात हांगा, फेर हॉल. म्हाज्या फुड्यान आमचो फ्रेंड डायगो आहा. डायगो एक्चुली स्कुलाचे आपले चेडो हाडपाक गेलो सेंट मेरीन. तो आतां फुडल्यान ताका हे जाता, त्रास जाता सिग्नलार, ताका हांगा स्कूटर पार्क करता आनी तो वयर येता, अशें पेरंट्स आहा हाडूंक वता. डायगो कितें म्हणटा हेजेर तूं? एक दोन उतर उलयतलो म्हणटलो की म्युन्सिपालिटीन हें काम रेलिंग सारकें करून बरें केलां, पूण एकूच फेल जाला की तेणी ताका सपोर्ट घालूं ना, ताका कॉन्क्रीट घालूं ना, जे होल ओपन आहा आख्खे रेलिंग घालता फूल. खूब भुरगीं स्कुलाची यूज करता, सेंट मेरीची जावं जनताची जावं सगळीं वयरच्यान येतना आख्खे रेलिंग घालता. एक एक्सिडंट जावंक शकता, पडोंक शकता भुरग्यांचेर. आनी आनीक मागतलो म्युन्सिपालिटी कडेन मातशी झाडां प्लांट्स जाल्यार ती मातशी ट्रीम करून घेवची म्हणून, कित्याक खूब भुरगीं यूज करता की सोरोप बिरोप आसता म्हणून. आनी स्टेप्स जी आहा पळय सगळी स्लिपरी जाल्या, ताकाय मातशें कितें पळोवन घेवपाचें. थँक्यू.